Unknown miscreants set the water pipeline on fire on Thursday, alleged local farmers. The water pipeline supplies water to farmers through an automated system to agricultural lands at Surla village. Farmers claim that similar incidents have occurred in the past 2 or 3 times in this area and demanded that the government investigate the matter and take appropriate action against the culprits. शेतकऱ्यांक व्यवस्थित उदक मेळना ह्या खातीर सरकारान जे पडींग शेती आसली त्या शेतकऱ्यांक एक केले आनी तांकां उदक दिवपाचें प्रयोजन केलें आनी ते एक हांगा बरो पाणलोट प्रोजेक्ट केलो आनी केंद्रांतलो हो पयलो प्रोजेक्ट आसला त्या कारणान आमच्या मुख्यमंत्र्याचे सगळ्याक एक वाव जाली आनी शेतकरी आनी सरकार मेळून शेती लावपाचे कामाक जम आसतनाच कोणी तरी विघ्न संतोशी मनशान हांगा पायपांक म्हणजे उजो घातला अशें म्हणटा पूण तो पूण खरें कारण कळोवंक शकलें ना पूण प्राथमीक हे पळयत जाल्यार अशें दिसता की कोणी तरी मुद्दम लायला अशें दिसता अशें शेतकऱ्यांचें म्हणणें आसा की कोणी तरी मुद्दम लायता आनी अशेच प्रकार ह्या फुडें बी 2-3दा घडलेले आसा तेन्ना हे येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जर बंद जालो जाल्यार फुडें येणाऱ्या भविश्यांत शेतकऱ्यांची खूब हालत जातली शेती पडींग आसली ती खंय तरी आतां लागवडी खाली येता पूण ते तर उदकूच बंद जालें जाल्यार तेंची शेती करून कांयच फायदो जावचो ना तेन्ना हे जे प्रकार घडटा तेजे सरकारान विशेष लक्ष दिवन आनी पुलीस यंत्रणा जावं आनी कोणी सगळ्यांनी हेजी सकल चौकशी करून अशे घटना ज्यो कोण घडयता तांकां योग्य शासन दिवचें अशें शेतकऱ्यांचें म्हणणें आसा. जवळ जवळ 2:30च्या सुमाराक हांगासर काळो धुंवर दिसपाक लागलो आमकां म्हणटकूच हांवें ते इंचार्ज संदेश मराठी जो ऑपरेटर आसा ताका हांवें फोन केलो असो धुंवर दिसता जाल्यार आपूण म्हाका कळटा लायनीचेर खंय गेला आपूण पळयता म्हाका आमी वयर येवना कित्याक धपकून हांगासर तुमी कित्याक गेल्ले अशें इन्क्वायरी जाली आमी वयर येवना पूण तो येयलो आनी म्हाका म्हणपाक कोण आहा त्या मनशाक पळोवन तुमी घेवन वयर यो म्हाका आमकां हांगा 5 मनीस आसले आनी त्या प्रमाणे हांव धांवत येयलो वयर पळय जाल्यार सगळो हांगासर उदो पेट्टा हांगासर आनी उदो पेटल्या उपरांत हांवें हेका फोन मारलो पंच मेंबर आहा पळय बोला कोडूनकर ताका फोन मारलो तो येयलो हांगासर आनी आमी ते बाकीचे मराठी आमचो संदेश मराठे हरी मराठे ते येयले आनी आमी प्रयत्न केले माती घेवन ती हे विझोवपाची आग पूण ती आग इतकी भडकलेली की फुड्यान वचणें शक्य नासलें मागीर त्या शेजागोवाची कंपनी आसा ते कंपनी कडेन आमी टँकर आमकां दिवचे टँकर मागयले आमी तेन्ना पयलीं आमी पुलिशेकूय तिणी कॉल केल्लो फायर ब्रिगेडीक कॉल केल्लो टँकर हाडल्या पण टँकरीन हाडून ती कितें लाय ती आमी ही हे केल्या कालवार केल्या पूण ताका आतां सगळे कडेन बुराक पडल्या उज्याच्या कारणान ते लिकेज जाल्ले आसा पूर्ण पाणी सकयल पर्यंत वचना त्यानंतर पुलिसेन रिपोर्ट करून गेले फायर ब्रिगेड येवन नंतर आमी सगळी ही एरिया आसली ती भिजोवन घेतली कारण जवळ थंय डिजीज आसा तो उदक ताका जर गेलो जाल्यार ताका जाल्यार मोठ्या प्रमाणात हानी जातली तेंची आनी ह्या प्रकल्पा बद्दल कोणाक कितें वायट दिसता आनी कित्याक लागून अशें करता ही पयली घटना न्हू ही जवळ जवळ 3री-4थी घटना पयली जेन्ना उदक जालें तेन्ना हांगासर जी पंप हावसा पर्यंत लायन आसा जवळ जवळ 70 लाखाचें नुकसान केल्लें आसा टोटल पायपलायन दोन एकदां उदक घातलो पळय जॉयंट जाय दुसरे दिसा सगळें जळोंक ना म्हणून परत दुसरे दिसा आयल्यार सगळी अख्खी पायपलायनूच कितें घालून जाळून उडयली. Like, subscribe and get notified.